Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. काँग्रेसीक सरकाराचो अर्धवट लॉकडाऊन कर्फ्यू मानवल्लो ना. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन ट्वीट मारले. आमदार आलेक्स गिरीश चोडणकारूय ताचेच लायनीर. Wrong decision of the government. I am of the opinion that this decision is wrong of the government, and this government is not in the interest of the people. And if they were in the interest of the people, they would have given a Janta curfew for 3-4 days, allowed the people to buy what you want, and had a curfew of minimum 8 to 10 days. At least 8 days, if not 10 days. जाल्यार कितें डिफरन्स जावपाक जाता, कंटेनमेंट जावपाक जातालें, स्प्रेड देवपाक जाताली. This should have been the government. I don't know who the government is listening to and what they are doing. Anyway, it is a wrong decision, and I firmly believe that the government should change its decision, make it for minimum 8 days. ह्या सरकार इतलो इनसेन्सिटिव्ह. ह्या सरकारान कोविड-19 म्हणजे करप्शनाचे एक टूल. हे करून म्हाका दिसता आपल्या मिसमॅनेजमेंटान फोकस नासतना काम करून गोंयच्या 18 निरपराध लोकांचो बळी दिला. आनीक लोकां भितर सद्या एक वेगळ्या तरेचो भंय, अविश्वास निर्माण जाल्लो आसा. एक इनसेक्युरिटी निर्माण जाल्ली आसा. आनीक त्या खातीर लोकां भितर एक भयभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. लोक काजाबूज जाल्ले आसात. सरकारा कडेन कांयच एक्शन प्लॅन ना. आनीक सरकारान त्या खातीर ताबडतोब एक क्लियर कट प्रॅक्टिकल एक्शन प्लॅन सगळे एक्सपर्टांक घेवन ग्राउंड लेवलाचेर जे काम करतात त्यांचे सगळे सहकार्यान एक बरो एक्शन प्लॅन लोकांक तेणी दिवपाक जाय, लोकांचो विश्वास परत घेवपाक. तशेंच आमी कितले तेंप जाले एक व्हायट पेपर मागतात. जवळ 2 म्हयने जावन गेले. सरकार अजूनही तो व्हायट पेपर दिना. सरकारान ते ताबडतोब एक व्हायट पेपर दिवचें. सरकाराचे कंप्लीट मिसमॅनेजमेंट, करप्शन आमी सरकाराक एक्सपोज केल्लें आसा. 8 दीस तरी लॉकडाऊन कर्फ्यू करपाचो म्हूण विजय उलयला. म्हजो डिमांड आहा, चड करून माननीय राज्यपाला कडेन डिमांड आहा, कित्याक तांणी आज इंट्रस्ट ताजेर घेतिल्लो आहा. माय डिमांड इज दॅट वी हॅव टू गो इमिजिएटली फॉर अ री-लॉकडावन for a period of 1 week or 10 days. Ramp up your medical facilities in that period. Don't do politics of trying to give essential commodities. Essential commodities have to be kept open, because even the guidelines in Bangalore today are essential commodities are open. Don't trouble the public, but go for a lockdown to try to break the chain. Breaking the chain म्हणटा तें चड गरजेचें. आज 170 केसीस एक दिसा जावप, जेन्ना एकूय केस नाशिल्ली थोडेच दीस पयलीं. 18 जाण मरप, आनी मरता ते सगळे कोमॉर्बिडिटी म्हणून सरकार म्हणटा. हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार एक मनीस जो ब्लड प्रेशर ना जाल्यार डायबिटीसान मरता, तो मरपाचो आशिल्लो 30-40 वर्सांनी. मुख्यमंत्री म्हणटा ना तो आज मेलो, आनी कितें व्हडलें काय न्हू. सो इतलें तुमी एक मनशाचें जिवीत इतलें चीप करतात. आयुष मंत्री श्रीपाद भाऊ म्हणटा केला ते सारके. गोंयान केशी वाडूंक लागिल्ल्यान गोंयच्यान दोडामार्गा वटेन वताल्या गाडयांक एंट्री बंद. लॉकडाऊना आदीं सरकारान 2 दीस सूट दिल्या, तरी लोकांची पॅनिक खरेदी सुरू. कड्डण, दूध, भाजी, पाल्याक शॉपांनी सांजे गर्दी. और भाजी हम लोगों ने ज़्यादा ऑर्डर दिया है, सबको मिलेगा भाजी बराबर से, लेकिन ऐसा गर्दी करके भीड़ बना के ऐसा फ़ायदा नहीं है. क्यों बोला तो 3 दिन का लॉकडाउन बोला है सीएम ने. ऐसा लोग गर्दी बना रहा है की महीनों का लॉकडाऊन आहे. पाल्याची भाजी डबल येतली, तितून काय प्रॉब्लेम ना. लोकांनी मातशें मेंटेन करपाचो, सोशल डिस्टन्सिंग पाळपाचो. सीएमान डिसिजन लेट घेतला, लेट घेतला. पूण हो जर तेणी पयलीं घेतलेलो जाल्यार इतके केसी मांगरान वाचून आमी जावपा नासलेले. आतां लोकांनी जर गर्दी केल्या पळय सगळी, काय सोशल डिस्टन्सिंग ना काय ना, आतां हिंगा केसी वाडपाक शकता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.